हे ट्रेडिशनल वोटिंग जे आसा भारतीय जनता पक्षात 2014 सुमार 2019 एक ऑलमोस्ट 13,000 वोट्स वी आर टार्गेटिंग अराउंड 15,000 वोट्स. सो आमकां खबर आसा की जशे सदांच पक्षा वांगडा ही कॉन्स्टिट्युएन्सी जावन आसा इट विल कंटिन्यू टू वोट फॉर द BJP. हे माझे म्हटलं फाटी सांगलेले तशे पहिले लोकसभाचे इलेक्शन आमदार म्हणून आम्ही फाटले 2 महिने काम करीत आयलेले आसा आनी म्हाका म्हापशेकाराचेर पूर्ण खात्री आसा की जशे फाटले 25 वर्सां मतदान जाता ह्या मतदारसंघा भितर सगळ्याकीन चड लोक भायर सरता, सगळ्याकीन चड वोटिंग जाता. आमकां कॉन्फिडन्स आसा जशे ऑर्गनायझेशनान मनशांक कामाक लायलेले आसा तशे वोटिंग टर्नआउट हाचेर फोकस चड आसा. सो वी आर टार्गेटिंग अराउंड 75 to 80% लोकांक भायर काडपा खातीर. सो जसो दीस सपत येता तशें कळोवपाक येतलें पण टार्गेट आसा 80+. जर 80+, 80-85 जर जाले जाल्यार आय थिंक इट इज अ व्हेरी गुड टर्नआउट इन द म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी ट्रेडिशनली फाटले 25 वर्सां पयले जाल्यार हे सदांच भारतीय जनता पक्षा वांगडा ही कॉन्स्टिट्युएन्सी जावन आसा. सो म्हाका कॉन्फिडन्स आसा जशे म्हापशेकारांनी विश्वास दवरलेले आमचेर फाटल्या असेंब्ली इलेक्शनाक तशेंच श्रीपाद भाऊचेर आनी पक्षाचेर खंय तरी कॉन्फिडन्स दाखयलेले आसा. सो आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट दॅट इट विल बी अ व्हेरी गुड टर्नआउट आनी भाऊक आमी निवडून हाडटले. सर भाऊ बद्दल काही एंटी इन्कम्बन्सी तो खंय तरी नेगेटिव्ह. सर म्हाका तशें कांय दिसना. आमी सरकार जे सरकारान फाटली 10 वर्सां काम केलां जे सरकारान परफॉर्म केलेले आसा म्हाका दिसना जेन्ना सरकार बरे भशेन काम करता. गोंया भितर जायती कामां जालेली आसा, ह्या देशा भितर जायती कामां जालेली आसा. सो आय डोंट थिंक तसो काय पर्सनल इफेक्ट आसतले. थोडे आमी प्रचार करतना थोडे गोष्टी आसले बट आय थिंक दॅट हॅज बीन मेड अप. मोदी फॅक्टर जावन आसा, प्रायम मिनिस्टराचे तो 3रो टर्म जावन आसा एंड जशें तेणें काम फाटले 10 वर्सां भितर करून आयलेलो आसा आमकां खबर आसा की कोणें कितें केलां आनी कोणें कितें करूंक ना. सो आय एम प्रिटी कॉन्फिडंट आसा. प्रत्येक आमचे कार्यकर्ते सगळे जाण काम करता. सो इन different aspects it would be better not to speak on that. तुमचे हे लोकसभेचे मतदान तुम्ही कितले आताचे 2007 म्हटल्यार 9, 14, 19 आनी हे चवथे फावट. माझे नाव प्रथमेश प्रभाकर मांद्रेकर. हांव काणक्या गांवचो रहिवासी. हांवें काणक्या जी प्राथमीक शाळा आसा थंय वोटींग केलेलें आसा. आयज एक देशाचो जागृत नागरीक म्हणून जेन्ना 18 वर्सां जाता तेन्ना एक वोटींग करपाचो रायट हो येता जेन्ना एक मनाक उजाळ भोगता. तशेंच ह्या देशाच्या जे देश आमचे घडता ते चालू आसा ताका एक खंय तरी हांव एक मदत म्हजी आसा म्हणून म्हाका एक व्हडलो अभिमान. तशेंच जे गोंयचे तशेंच भारतांत म्हण जर ते वोटींग चालू आहा म्हाज्या वांगडा जे यूथ 18 वर्सां वयले तशेंच बाकीचे लोक आहात तेंच्यांनी वोटींग दिवन आपलो जो हात आसा तो ह्या फ्रूटी क्या मरे यार रोकडे जाता रे.